मनोज अडवलपालकर। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुर्मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। देवा गणपतीचे आता बेगिनात बेगिना आगमन जावपाचें आसा। महाराजांचो महागणपतींचो आशीर्वाद सगळ्या गोंयच्या जनतेचेर, गोंयाचेर, गोंयच्या धर्तरेचेर, गोंयच्या फळां फुलांचेर, गोंयच्या झाडां पेडांचेर, गोंयच्या जनावरांचेर, पशु पक्षींचेर देवाचो आशीर्वाद आसचो। आज गोंयान सरकाराक हांव मुद्दम मातशें एक रिक्वेस्ट करता आनी स्पेशली मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, कारण कित्याक तुजे कडेन यू आर द चीफ ऑफ ऑल द ऑथॉरिटीज रिलेटेड टू द गव्हर्मेंट। तूं चीफ मिनिस्टर, PWD मिनिस्टर, एज्युकेशन मिनिस्टर। सगळ्यान पयली गजाल हांव तुमचे कडेन मागता कितें खबर आहा, गणपतीच्यो मुर्त्यो आतां घराघरान येवपाच्यो आसा। लोक गाडयांनी घालून त्यो मुर्त्यो आतां हाडटले। रस्ते मातशे बरे जाय। ताज्या नंतर 1.5 दीस गणपती दवरल्या नंतर विसर्जन जातलो। तो विसर्जनाक व्हरता आसतनाय रस्ते बरे जाय। मातशें लक्ष घाल बाबा, कित्याक खबर आसा, नाल्यार जर कितें जर आपत्ती जाली न्हय, कोण गणपती हाडटा आसतना व्हरता आसतना न्हय, त्या लोकांक न्ही श्राप लागतलो आनी ते लोक तिडकीन तुका श्राप घालतले, तुज्या सरकाराक श्राप घालतले, तुज्या सगळ्या मंत्र्यांक श्राप घालतले। मातशें रस्त्यांचें करून घे। दुसरी गजाल, एज्युकेशन डिपार्टमेंट तुजे कडेन पडटा। कोण तरी बाई खंय, तिका बाबडेक ट्रान्सफर केल्या ओल्ड गोवा फुडें थंयसर थंय स्कूल आसा ते थंयच्यान, तिका बाबडेक परत रिइन्स्टेट कर। ते तुगेलो जो कोण आसा पळय फळदेसाय, ताजे व्हडले तकलेन घेवं नाका, ते बाईक थंयसर घाल। तिसरी गजाल, PWD खातें तुजे कडेन आसा। आमचे जे बारीक बारीक कॉन्ट्रॅक्टर आसा गोंयचे पळय, तांकां चवथ लागता, तांचे मरे ते बिलां आसा पळय, बिलां कोणाची 1 लाख 1.5 लाख जे बारीक बारीक कामां केल्ल्या लोकांची मरे ती बिलां मातशी बाबा क्लियर कर। सगळ्यांक चवथ आसा, चवथ लागीं पावल्या, आमच्या गोंयकारांक तरी रडोवं नाका। आतां जर कोणी जर मिस्टेक केल्या आनी चोरून खाला कशें दिसता तुका, ताजो मात पेमेंट क्लियर करूं नाका, तोंडार सांगता तुका। आनी चवथी गजाल अशी, मातशें मरे ह्यो ज्यो आतां गाडयो फास्ट वता पळय, ते तुगेले ट्रॅफिक इन्स्पेक्टर, ट्रॅफिक पुलीस आसा पळय, ते ह्या दिसांनी खरवत घेवन बशिल्ले आसता कापपाक लोकांक। तांकां पयलीं सांग की फक्त ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सांबाळा, मनी मॅनेजमेंट सांबाळूं नाका म्हणून सांग। ते तालांव दिवपाक बशिल्ले आसा। ह्या दिसांनी तालांव दिवपाच्या हातून ते सामके अग्रेसर आसा पळय, ते तांकां मातशें शांत राव म्हणून सांग, जेणे करून तांची भलायकी बरी उरची आनी रस्त्यार ज्यो गाडयो धांवता आनी चलयणारे आसा पळय, तांची भलायकी बरी उरची। धन्यवाद। सगळ्यांक बरी खुशालकाय चवथ वचूनी। धन्यवाद।